गाडयेक बीन आपटून मेला आसतलो, कोण तो खबर ना म्हाका तेका काटान. हे फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू अनदर व्लॉग ऑफ गोवन फॅमिली फायल्स. सो सकाळची 9 जाले आनी आमी अयांश आनी हांव वयता त्या घरा कडेन. आनी सकाळी वॉकिंगेक गेल्ली आयज, पूण हांव व्हिडिओ काडूना. आनी म्हाका कोण दिसलो पळया वाटेर येतना, तो मे बी गाडयेक बीन आपटून मेला आसतलो, कोण तो खबर ना म्हाका तेका काटान धर काय कितें तरी म्हणटा अशें म्हणटालो मिस्टर. हांवें फर्स्ट टायम पळयला, सो तुमी बीन पळया. आनी आयज ब्रेकफास्टाक केल्ली हांवें रव्याची भाकरी. सो रेसिपी चेकआउट करपाक विसरूं नाका. तितले म्हटले आमी वयता आतां त्या घरा कडेन, मेळोया वाटेर. सो बारीक रवा घेतलेलो आनी मागीर तितून घातलें हांवें ग्रीन मिरची एक बारीक केल्ली, कोथमीर बारीक, देन सोय इल्लीशी आनी मीठ स्वादानुसार, इल्लीशी साकर घडिल्ली आनी कानो एक बारीक चिरलेलो. सगळे पयलीं मिक्स करून घेतलें सुकें आसतनाच. आनी गरम उदक तापयल्लें तें पयलीं घातलें आनी सगळें मिक्स करून घेतलें सारकें. चड घालूं नाशिल्लें पयलीं. मागीर हांवें दूद ओतलें 1 पेलो सुमार आनी 10-15 मिनटां धापून दवरलें तशेंच. आनी धापून दवरतकीर 10-15 मिनटांनी काडलें आनी मातशें मोव जाल्लें, रवो सुद्दां फुगलेलो बरो. आनी हांगा हांवें तूप लायलां तव्याक. तूप लावन तेजेर मागीर ती भाकरी थापली. आनी हांगा पळया अयांशाक तूप जाय आशिल्लें, सो ताका 1 चमचो तूप दिलें खावपाक. तुपाक सामको लेंबडो. सो धापून दवरलेली भाकरी हांवें मोव जावपाक लागून, नाल्यार ती घट जाता मागीर वातड लागता. धापून दवरल्यार मातशें उदक सुट्टा आनी बरी मोव जाता मागीर, आनी रोकडीच परतली बीन. किती तुका कसं जाल्या? कितलो टाइम लागतो पळोवपाक? बरी जाल्या? चीटिंग करता है तू, चीटिंग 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 करता है तू. सो रेसिपी पळयली न्हू. 2 भाकरी केल्ले हांवें अयांशाक एक आनी एक म्हाका. अयांशान अर्दी खाली, सोंपोन ते गेली आनी एक हांवें खाली. आनी आमी पावली कुळागरान. आनी काल कितें जालें सांगता. कालचो व्हिडिओ पळयला आसतलो तुमी. काल हांव तो व्हिडिओ जेन्ना एडीट करता तेन्ना म्हाका सामकी झेम येताली, न्हीद येताली सामकी, सांगो शकना इतली न्हीद येताली म्हाका. आनी चुकोन ते हांवें एक्चुअली ते म्युजीक जे आशिल्लें ते ती प्रावन चिली जी केल्ली थंय घातलेलें. ते चुकोन कशें म्हाजें बोट लागलें आनी कशी ते फर्स्ट पावलें म्हणून म्हाकाच खबर ना. जेन्ना हांवें व्हिडिओ अपलोड केलो आनी कितें जाता, म्हाजो मोबायल जो आसा तो चड व्हिडिओ आसतकीर मागीर हँग जावपाक लागता आनी मेमरी फूल जाल्या सद्या. सो हांव व्हिडिओ अपलोड करता आनी व्हिडिओ जे आसा काडलेले ते सगळे डिलीट करता. आनी तो व्हिडिओ जो आसा हांवें डिलीट केल्लो ऑलरेडी अपलोड करून आनी टायम सेट करून दवरलेलो सोनचो. आनी तो सोंग व्हिडिओ अपलोड जाला आनी व्हिडिओ जेन्ना पळयलो तेन्ना म्हाका कळ्ळें. सो सॉरी अबाउट दॅट. चल गावो नाका. आयज आमी खूब दिसांनी येयल्या. विकेंडाक येता आमी चडशी, मूड आसल्यार बरो.
सो आयज येयले आमी आनी पळया हांवें कितें हाडलां तें बकेट घेवन येयला. आयज नुस्तें पकडटा आमी, नुस्तें न्हू रे यांच्याले भाशेन. आनी नुस्तें धरपा येयले आमी. म्हाका पॅडिक्युअर करपाचें आसा, नॅचरल पॅडिक्युअर दाखयता तुमकां कशें जाता तें नॅचरल पॅडिक्युअर. तेका लागून हांव बकेट घेवन येयलां. आतां भरपूर नुस्तीं धरपाची आनी मागीर तितून पांय घालून बसपाचें सुशेगाद, पॅडिक्युअर करून घेवपाचें आनी येवपाचें. सो पावली आमी देवळा कडेन. पळया उदक व्हांवता, भरपूर आवाज येता उदकाचो. ओ आनी हें पळया हांगा खणलां सगळ्या. ओ कोणा पळयतालें हांव. पडशी तूं. ताल्ले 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 नाका आमकां, आमकां तें पॅडिक्युअर करता तें नुस्तें न्हय. हें पळय आसा रे नुस्तें गेलां बालदेन. पळय रे रा मरे पांयां खाता पळय कशी. सो एक नुस्तें मेळ्ळें आमकां. येतनात आतां आनी परत घालता, जाळ घालता जाळ. सो 2 नुस्तीं धरलीं, 2य नुस्तीं पळोवन गेलीं, डब्यान घातले बारकेले आनी बालदी हांव बालदीन धरतालें. सो आतां म्हाका बेजार येयला, आतां हांव पांय घालून बसलें हांगा सुशेगाद आनी पळया काय बरें पॅडिक्युअर चालू आसा तें. हेका पळया हांगा कशें मजा मारता तें उदकान बेबूक. बाय म्हाकाय शिकय मुगो स्विमींग करपा. पडशी नुस्तीं खंय गेलीं ही पळय. सोड तेंका वचोनी सोड. चल मुगो. आस्ताचेर आमगे पॅडिक्युअर चालू आसा म्हागेलें आनी बरें दिसता. बसलां हांव सुशेगाद हांगा आनी पळया व्यू पळया फाटल्यान उदकाचो. सो पावले आमी देवळान भितर आनी तो झरो जो आसा तो सकले सायडीन आसा. बसलें हांव मातशें. बसता म्हणल्यार बसपा दिता यश म्हाका. 10 पावटी नुस्तें पकडया करून थंय नुस्तीं सगळीं खोदूळ करून दवरलें उदक आनी नुस्तीं पळपा लागलीं मागीर.
हात जोडू जाय सारको याने कितें काय जावना चिकोल चल. सो आता पावस गेलो म्हणटकीर हांगा सगळे कुळागरान अशें खणटाक खणून माती जी आसा पावसान घट जाल्ली आसता न्हू ती माती सगळी अशी उस्तून काडटा दाखयता तुमकां. पळया कशी माती उस्तून काडल्या ती आमच्या कुळागरांतली दाखयता मागीर. ही पळया कशी माती अशी उस्तून काडल्या सगळी दाखयता. केदी व्हडली पानां रे अयांच्या ज्यानी व्हडली मरे ती. चल तसो येतोय रा पाना फुड्यान झाडा फुड्यान राहते केदें व्हडलें पान रे. चल फुडें तुज्यानी व्हडलें मरे तें झाड. फुडें चल. कितलें व्हडलें पळय यो. दाखे हात दाखे कितें दाखे कसो आसा रा. येत ना अयांशाक कुसां कीड लागली टी शर्टाक आनी तेणे अशी अशी फापडिल्ली ती सगळे हाती लागले आनी हातीकूच तपल्या दिसता आनी बुड्डता. चॅनल करो लाईक करो मोठ्यान सांग. चॅनल करो लाईक करो चॅनल को सब्सक्राइब करो म्हण. चॅनल करो सब्सक्राइब करो. बाय बाय. बाय बाय.